Only related to you, ma'am. No, ma'am. Ma'am, small bite, small bite. No? Update, ma'am. Or into confidence. How this decision is set the role. Time दिवपाला तिका उलयता न्ही ते पयलीं सॉफ्ट लावपा आसलें Told me the system, the procedure is like this. If a file comes to an executive, he is supposed to read what is required to be done. He is supposed to study the law. He is supposed to see the law, and as per the law he has to act, not as per the instruction. Yeah. If the instruction is not within the law, he is supposed to write a notice. The law states so and so. Your instructions are so and so. Therefore, your instructions are against the law. That is the job of an executive. You are not here to order. He doesn't understand. This is the pity in the country today. I just said at our time, 50, 60 years ago, the whole system worked in this way. You were the executive has full freedom. But even today, he says, even if they give direction, it's the law. You say, as per the law, this is supposed to be done. And you are not, your instructions are not as per the law. एक्चुअली हांवें कलेक्टराक इन्सल्ट केलो मॅडमी कडेन ती सांगता आपण आनी कांय खबर ना आपण तेणी कितें सांगिल्लें तशें आपण केलां सो तांकां पयलेंच जाय आसलोलें आमगेली ही मिटींग काबार करपाक एकूच दिसान सो आमगे फुडें स्पिकर उलयले ते म्हणटान तांकां एक आन्सर नासलो दिवपाक आनी आमकां तेणी आनी टायम दिलोलो दुसऱ्या दीस येवपाक सो जालें कितें कोण खंय राती येयले आतां वॉलमॅक्स आनी कोण आहाय ते राती येयले आनी तेणी स्पीच दीन काबार केलें आतां तेणी कितें काबार केलें तें खबर ना आमकां म्हणल्यार तेणी काबार केलो तें आमकां प्रॉब्लेम ना म्हणल्यार तेंच्या वयर पयलीं आमी स्पीच दीन आम कितें आहा तें सगळें तांकां सांगिल्लें तेका आमकां आन्सर नासलो तेणी रातीको येवन तेणी व्हडलेंशें कांय केलें ना कोण येयलें तेणी आनी पाड घालून दवरलें सगळें आनी आमकां सगळें प्रॉब्लेम केलो तेणी आतां तुमी कलेक्टरा मेळपाक आतां कलेक्टरा मेळ्ळो सांगिल्लें तेणें आतां कलेक्टरान आमी चलय ते कोकेशन आमी तुमी सांगलोलें आमकां फाल्यां उलोवपाक दितले म्हूण आनी आतां तुमी ऑलरेडी रातीको ते येयले म्हूण आख्खें बंद केलां कित्याक बंद केलां तें कोण बंद केलो ती म्हणटा आपणाक तो इंस्ट्रक्शन दिवपाक जायना आपणा ऊंच सान पळय तेणी कितें सांगिल्लें तें आपण केलां म्हणची ही ऑर्डर पळय ऊंच सान हायकमांडासान तेंकां येयलोली सगल्यांक ते बेस्ट बसलो आसले कसलें मेमोरेंडम कसलें दिलें तुमी आतां मेमोरेंडम दिलें आमकां आमी येयले आनी आमगे कोण नासतना तुमी बंद केलें म्हणून तेणी कितें सांगिल्लें मागीर आतां तेणी कांय जालें ना आपण ती चोयन आपण खंय मुखार विचारतली ओके एनवायरमेंटाक विचारतली आनी सांगतली आमकां कोंकणी उलयलो मनीस जाय इंग्लीश ओके इंग्लीश उलयता ट्रान्सलेटर जाय आमकां हिंदी नाका आमकां हिंदी येयना हांव हिंदीचें एकदम पावता No, you can speak any language anywhere. India, Hindi is our. You can talk, and that you cannot debate on the language. We are the Indians, so we have to talk English. Specific Konkani Hindi. सॉरी 19 दवरपाचो कितें आमगे जाणट्या मनशांक इंग्लीश कळना तो तेणे आन्सर करपाक तेका दुसरो हाडपाचो कोंकणी कोण पळय उलयता मॅम सेम तुमकां बीन तेच म्हणपा जाता आमच्यांनी तुमगेले कोण कोंकणी जाणा आसा ताका तुमी कितें उलयलां तें स्वत तुमी काडून घेवपाक जाता यू कॅनॉट टॉक ऑन दॅट बसले ते यू टॉक ऑन इश्यू बेस्ड म्हणल्यार तेणी कितें सांगिल्लें आतां आमी आयकूच पडलो कारण कांय करूंक जायना म्हणटा आपल्या वयरसून ऑर्डर येयली आपल्याला खबर केली आनी कांय ना ते ऑर्डरीचेर आमी रावचें पडलें आतां ती ऑर्डर दित तेन्ना परतून आन्सरां रावताय हेंच म्हणपा उरलां आनी कांय ना ऑर्डर आनी प्रमोशन सांग परतून ट्रेनींग घेवच्या ट्रेनींग घेवच्या कितें
she's just like a puppet. She just said, I just conducted the hearing. I was asked to conduct the hearing. She conducted the hearing. She doesn't know the illegalities. She doesn't know that it was held in an illegal way. She should have questioned. But no, she just said, okay, I conducted. They gave me the order. I did it as per their requirement. So this is totally false and illegal. And study for ओके नंबर 710 आणि आमकां सगळे डॉक्युमेंट्स आहाय फिशरीचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान मागीर तुगे आरी पोताय ते आहा आनी नुस्त्या माताय ते आहा मुगे बाबागे ओबीसी हांव नुस्त्या इकिताय म्हणून म्हाका सगळे डॉक्युमेंट्स आहाय ओके आनी हो एक नंबर आहा सर्वे नंबर 982 सर्वे नंबर 982 सो हितून मुगेले फिश ब्रिडींग म्हूण दाखयलो आहा हिंग मुगेलें घर आहा सर्वे नंबर 982 मुगे घर आहा आमी रावताय तितून आनी फिशा आहा ते बरे पयस आहा अमके किलोमिटर स्क्वेअर मिटर सो हांव म्हणटा हे आमी रावताय थिंग तोरी फिश ब्रिडींग दाखयलेले आमी हूंय वचोन रावतली आमी रावताय ते घरा नुस्त्या दाखयलें तुवें जाल्यार आमी हूंय वचोन रावतलीं थिंग नुस्त्या दाखयलें जाल्यार आनी सेकेंड थिंग कितें आहा आमगे एकूच आहा फेरी पॉयंट थिंगार सगळे तेणें जेटी पॉयंट दाखयले थिंग जेटी पॉयंट एक दिकून ना ते सगळे करप्ट करपाक सोदताय कोल हाडपाक एकूच आहा तो फेरी पॉयंट शिरोडा सायड मागीर ते सायडीन राशोल आनी दुसरी आमगे जायतीं घरां आहाय तीं वयताय तें खाजन लँड म्हूण दाखयलो आहा हें सगळें टोटली तेणें रॉंग केलो आहा तेणें सगळें आमगेलें सारकी कोचें आमी सगळो ड्राफ्ट करून पंचायतीन दिलो आहा आमगे प्लॅन तो आमगे एक्सेप्ट करचो एक्चुअली न्ही खाजन लँड म्हजें नांव सालोसा फेर्नांडीस हांव शिरोडेचें खाजन आमचें आहा सगलो खाजना वयर आमचें वांयगण आहा वांयगणा वयर आमची मरोड आनी तातूंत थोडीं घरां आहा सो ते खाजन आहा ते वयर हाडून दाखोवपाक तांकां हें जायना रेटना न्ही खाजन आहा ते खाजन सगलो आहा खाजनाच्या वयर आमचे होळी आहा होळीचे वयर आमचे वांयगण शेतां रोयता ताचे वयर मरोड आहा ओन्ली खाजन आहा तें डायरेक्ट वयर रस्त्याक तेंकून खेळ येतलें हें ताणें कंप्लिटली रॉंग केलां पयले ताणेंनी आमकां सांगलें पयलीं आमचें ड्राफ्ट प्लान केलो ताचेर आमी CRZ पोट ही आमची हायटेडाची लँड रॉंग दाखयली ती ताणें करेक्ट केल्या ती करेक्ट करून ताणें परत ती खाजन लँड आहा तें वयर हाडून दाखयलां रस्त्याक तें पयलां सो तें आमी मागता तांचे लागीं की आमचें करेक्शन करचें म्हणून अशें आसा जस्टीस मेळटली हय अशें आहा आमकां जस्टीस खातीर आतां तेणें नुस्तें आहा म्हूण दाखयलो न्हय पूण नुस्त्या माताय म्हूण दाखयलो ना तिका जायते भशेन नुस्तें माताय बुडोवणी कांटाळी व्हांवते कांटाळी दावण गोरोवपाचें कोपलीं मागीर ते मानश्यो मागीर आर्यो तेणें जायते जाण आमगेले नुस्तें मारपी आहाय पूण एक देखून नुस्तें माताय म्हूण थिंग दाखयलें ना नुस्तें ब्रिडींग आहा म्हूण न्हंयन दाखयल्या कळ्ळें पूण माताय तेंगे दाखयलो ना इतली तेणें करप्ट केलो आनी आमी कितें आमी तेंचें नुस्तें मारून आमी इकताय आमी इकतें घेवन आमी इकनाय दुसऱ्यागे हाडून आमी तेजेर रिपोर्ट करताय ओके नांव कितें तुमचें? केलें रेनी कार्दोजो ई फुर्तातो आय एम फ्रॉम शिरोडा सोंकरे शिरोडा ओके मॅम any output from this debate? No. Just now, We told her we told her our grievance because we hoped and believed that this hearing would continue because as of yesterday so many people were there and hundreds and 300 my number was 500 so how long would I need to sit and wait till I am called? It is not my responsibility that some people waited and some people went. By definition for the day they declared 15 minutes per person. By those standards, my 500 number should come after 3 days. So, 24/7, my number may have come on the next day by evening. So, I came today to find out, and this is what it is. In the newspapers also, we read some other processes. So, we are human beings first. Our human rights also and human dignity has to be respected. So, in that respect, we came to find out what happened. And the collector has said she has merely carried out the instructions of Environment, Science and Technology, what is that? Environment Ministry. GCZMA instructions. So she is following instructions. Then our own laws of the land are giving us powers or taking our freedom away. She has said very, very clearly. She has told us that people have come at night and have spoken. Yeah. So that means for her the continuation was there because people have come late night also and have spoken, and by that time who are not there, they said that finished. There was that this thing should have not happened, that people who were aware that we had ended at 6:30 come back again at 10 o'clock and speak. Not that possible. was not a good thing.
And now the administration, she said people came back at 10 o'clock, 11 o'clock and spoke, and 11:30 they closed. So that is the point. Understood, no? And some of the people, तो थोडो लोक आहलो थिंगा तो आख्खो दीस नासलो जो सांजचो येवन उलयला बट आय रियली डोंट नो हाव दे केम एंड स्पोक आमी सकाळीसान ती सांजे पासून हा स्ट्रगलिंग विदाउट एनी फूड वॉटर बट स्ट्रगलिंग टू गिव अवर ग्रेवेन्सीज अबाउट आवर गोवा म्हळ्यार जावंक ना ते ताका लागून हांवें सांगलें तिका 305 वॉज माय नंबर एज अ स्पीकर जाल्यार माय अकॉर्डिंग टू द लॉजिकली आय एम फॉर द नेक्स्ट डे दुसऱ्या दिसा पडटालो म्हणल्यार all of today I came and पोवपाक गेलो I was ready to but they have waived out. They said everything is over. कालूच काबार जाले which I disagree. Thank you. Okay, thank you. So actually, if we are going for a wedding, okay, we have to take a registration, like, you know, okay, how long the wedding will be. We have to say, like, you know, okay, they mostly dictate, okay, by certain time, 11 o'clock or something, 11 p.m. you have to close down. How come this meeting actually went on? It's the same collector, we have to take permission. How it is? She is not able to answer. Neither she is able to, like, you know, ask, even you can't even ask her questions. All she is saying, she got an instruction from above, from the Environment Ministry, and according to that, she is executing. That means she was ready to, like, you know, conduct the meeting even 2, 3 or 2 a.m., 4 a.m., 5 a.m., like, you know, continue the next day. What she is trying to say, is this the Goan culture? I mean, I am from a Goan family. आमची आसा आंबोरी जाली बाबा घरा येवपाक जाय. हें आमकां शिकयलां, म्हाका न्हू सगल्यांक. हें आनी हो कितें, हो कसलो रूल? Okay, what's your name? My name is Benedict. Benedict. Justice जाल ना म्हणटा. हय, जस्टीस जालना. आनी वयल्यान आमकां ऑलमोस्ट रेप कोतल्या भशेन तेमी फोर्स कोत्ताले नांवां काडून. हें कितें, हें चलना. सारकें न्हू हें. थँक्यू. आयज आमी हें लेटर कलेक्टराक सबमीट केलां आनी आमची मागणी आसा की पब्लीक हियरींग जी तेणें अनावन्स केल्या की सोंपली काल राती ती तुमी स्क्रॅप करची आनी ताका लागून जी कारणां कायद्याची आसात ती सगळीं आमी बरोवन तिका दिल्यात आनी आमी आतां हाजो तिजो रिस्पॉन्स कितें आसतलो तेंय विचारलें तिणी सांगलां की आमी तुमचें लेटर आसा तें डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक फॉरवर्ड करतले सो ती स्वता कांयच एक्शन घेवपाचें ना हें डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक फॉरवर्ड करता म्हूण सांगता पूण 15 जुलय पर्यंत कितें जालां म्हणून अशें आयकूंक आयलां की लोकांक 15 जुलय पर्यंत सबमिशन करपाक तिणें बरोवन दिवपाक तिणें टायम दिला सो हें अजून फॉर्मली ऑफिशियली खंय एनावन्स जावंक ना पूण लोकांचे बरोवन कितलो लोक बरोवन दिवपाक शकतलो जे आमचे गरीब लोक आमचो तो फिशरमॅन फार्मर आसा तांच्यांनी बरोवपाक जायना आनी हें बरोवन दिवप म्हणटा तें एक भशेन कायद्याचे विरूद्ध आसा पब्लीक हियरींग म्हणल्यार लोकांक तोंडान उलोवपाचो तांणी चान्स दिवपाक जाय आनी चडांत चड लोकांक चान्स दिवपाक जाय हे कायदे ताणें मोडल्यात हेजे पयलें आमी जायते प्लॅन करून दिले तेमी सांगिल्लें आमकां प्लॅन करून दियाय म्हणून आमकां जायतेच करून विलेज वायज प्लॅन करून पूण ते विलेज वायज प्लॅनाचेर तेमी वाचून कांय केलें ना आनी आतां आनी कितें बरोवन दी म्हणटाय आतां आमी बरोवन दिलो पळय 4 पावट हांव बरोवन दिलो कस्टम मॅनेजमेंट ते थिंग वचून ते प्लॅन अशें दाखोवन सगळें घालून दिलो 2019 सबमीट केले 1.5 वर्स जालें सगळे बरोवन दिल्ले आसा ताजेर तुमी कांयच एक्शन घेवपाक सोदना रेल्वे वेवलेसन आतां प्लॅन रेडी केले सावथाचेर धाडले पंचायत लेवलाचेर कितें येयलो कांय रिस्पॉन्स येयलो आनी आतां हांकां बरोवन दी म्हणटाय पूण लोकांक फोटोवपाचें खबरो पद्दतीन बरोवन दिवपाचें तें गव्हर्मेंट कितें करता तें समजना लिडरान आदी थोड्या फोन येयलो की जे नंबर आसले ऑनलायन रजिस्ट्रेशन जे स्पीकर आसले उलोवपाचे 700 थोड्या फोन येयले लिडरांक ते उलयन गेले बाकी लोक म्हणटा आमकां कोणाक फोन येयलो ना हितून कितें म्हाका हांव उलोवपाक आहलो 299 हें आहलो म्हाका खंय फोन येयलो
येईल ना मग तांकां जाय तांकां कोणाकूय आयलें ना फक्त म्हाका दिसता 5-10 जाणां मेजके लोकांकूच ताणें जे म्हणल्यार अशें कितें जालें, कोण politician आहा तेकाच कित्याक phone हय सो हें डिस्क्रिमिनेशन आसा व्हडलें डिस्क्रिमिनेशन गरीब लोकांचो ह्या गव्हर्मेंटान मातसो सुद्दां पडून गेलना म्हाका दिसता गरीब लोकांक सोंपोवपाक हो गव्हर्मेंट भायर सरला तुम चोयलें थिंगा खाली चर्ची लोकांक व्हड सीट दिलां बसपाक आनी बारीक लोकांक बारके बदलले मिनिस्टर म्हणटा ताका त्याची दुसऱ्या बसोवपा जालें न्हू तो कोण ताका दुसरी भाशेचे तो टॅक्स ना करता आनी टॅक्स तेका कुडी आनी दिला तो मोठ म्हण तेका मोठे टेप कुडी जाल्यार हेच म्हाका फिरपाक न्ही सद्या आनी तोंड फिरून म्हणून आनी दुसरें हांव तांकां म्हणून यो ओके कूड आसल्यार जालें आनी आमी बारीक दिसलो ताका दुसरी भाशेन कूड आहा आनी आमी दुसरी भाशेन आहा आमी त्या सिटार बसतलीं न्हू तो मोठ म्हणटा तूं ताका मोठ दिता आनी आमकां बारकें सीट कांय ना आमी गरीब न्हू आमी गरीब म्हणटोच आमी उबी रावन तांकां चोवपाचें आमी तो येयल्लो ते गरीब कित्याक ते आमचे उद्देशी सीट मेवता आमी वोट घायले जाल्यार तांकां सीट कशें मेवतले मॅम तो तरी थिंगा डिबेटी आसलो म्हणल्यार जे चलताले तुमगेले ग्रिवेन्सीस आयकपा आयिल्लो बाकी लिडर नाय थिंगा तो तरी आसलो खंयच्या सीट दिवं पूण तेणें तरी आयकली न्हू थिंग बसून आयकिला पूण आमी तर तांकां वोटींग करनाय जाल्यार तांकां ते व्हडली सीट बसोन ते ग्रेस जायनाय आमगे हेजे वोटिंगाचे ते व्हडली जाताय नाजाल्यार ते तेंगे घरा आमी आमगे घर आसता तांकां उलोवपा चान्सूय ना ते तकले आमकां उलोवन आनी हे मुखार ते उलोवपा पावपा नाय सगळो पब्लीक हय हालो आमकां मोबायलाची चॅकींग केले बगर आमकां भितर सोडनासले भितर सोडूंक ना पूण आमकां मोबायलाचे स्पिकरार 46 नंबर दिला आनी मागीर स्लिपीचेर 144 दिला इल्ली मोल्ली नंबर आतां हें करून आमकां आमी रावन सकाळसान रावन सांजची घरा गेल्या लेट तर आमकां आमगे शेपाय शेमांगे शेतां आमगे पुरोजांगे शेतां आमकां जायी आमकां सांबाळपा जाय आमगे भुरग्यां बाळां लागून आमकां सांबाळपा जाय जेन्ना हांव एक कंपनीक काम करतालें कंपनी बंद पडली पावसा दिसांनी भुरगीं वर्गार भुरगीं सगळे भुरगे आसतना बंद पडली आमी ते शेता वयल्यान पेज आनी शीत पेज जेन आमी दीस काडले आनी आतां आमकां कोरोनाक जालो तेन्ना पासून आमी शेतान पेजान पेज जेयले आमगे शेतां आमगे घरां आमकां जाय आमगे ती सांबाळाय आमगे पंचायतान आमगे ड्राफ्ट केला ते भाशेन आमगेले आमगे मारियो जावन स्वान झेवियर हांवें उलयले ते भाशेन आमगे पंचायतान ये आमगे लोडले गांव ये तुमी केसली भिरान ना तुमकां फूल सेक्युरिटी आसा कोणा भिवपा गरज ना तुमी ये आनी कराय आनी आमगे सारकी कराय आनी तुका रिक्वेस्ट करता तुमगे तेसो आमगे कोमदा दिया आंबोडा मुश्यो सगल्यो चॅक करता हांव कितू काम कोण नोता गेलें एका लागून कोमदादी एरिया सांबाळो घरां आमगे वयताय घरां वयताय त्या पासून आमी उलोवपा येयले बिस्केट चान्स पडो ना गेली आपल्याक हें करून कितें तरी सांगतली म्हणून आमी तुमकां इन्सल्ट केले कितें केलें तें तुमी वायट धर नाका तुमी आमगे बोरभाशी येयाय गांवान येयाय विलेजीन येयाय आनी आमगे बोरभाशी कराय आनी कोमदार सर्वे कर आंबोडा सगळो पेपर बॅड जालो त्या पासून तुमी आमगेले कर म्हणटरी कर सगळ्याक टायम ते फोन साठोवन सगळ्याक टायम हें करपाक माती हुंटाय दोंगराळ हिंपताय आमकां नाका आमचे गोंय गांवांत केलेलें आंबोड गांवांत केलेलें आमकां गांवकार प्लीज गांवकार आमकां दोन येवचे जाय आसलो दोनूय येयना कितें करलें खंय पोटा बुकेन भोंवतले दोन सुटेरे भशेन पोटा बुकेन आमी येताय बरें एकदम गांवांत आमी कलेक्टरेट हांगा आसा जो कलेक्टर आतांच येवन मेळून गेल्या लोकांनी ग्रिवेन्सीस काल जे जालें रातया भितर जो पंडाल काडलो 11:30 नंतर जे हियरिंग्स जाले नंबर लोकांचे कॉल आउट जाले स्पेसिफीक थोडी लोकांक पर्सनली फोन करून आपयले उलोवपा खातीर लोकांनी हेच म्हणलां की जेन्ना काल आमी गेले 6 वरांचेर रातचे 11:30 ज्या तरेन लोकांक थोड्या पर्सनली फोन केले जे लिडराक आमकां कोणेच केल्ले ना आमी येता आसले आनी ज्या तरेन सरावंडींग जे SPDA मार्केट आसा रातचे टायमार जेवण उदकाच्यो बाटल्यो हे खंय तरी सेवा ना ह्या खातीर लोकांनी म्हणलां आतांच जी कंप्लेंट केल्या कलेक्टरा कडेन आमकां
जे जाय ते खंय तर नाशिल्ले आनी थोडे सीक आसले, थोडे डायबिटीज पेशंट, हे सगळे घडामोडी धरून आयज ते लोकांनी जो मेमोरेंडम दिल्लो आसा कलेक्टरांनी, तेणी म्हणला कलेक्टर तांकां सांगता की आमकां खंय एनवायरमेंट मिनिस्ट्री कडल्यान हें कर म्हणलें आनी तें आमी केलां. आपणाक फक्त जें सांगलां तें आपण केलां. तुमी आपणा ब्लेम करनाका. आपणी ज्यो ग्रिवेन्सीस आसा त्यो खंय तरी आपण एनवायर मिनिस्टर आसा, हे मिनिस्ट्री तेजे कडेन दिता आनी त्या तरेन हें सगळें घडलां. तुमचे ज्यो ग्रिवेन्सीस आपण अवश्य पावयतलो ही तेणें आत्ताच सांगलें, जे लोक हांगा आयिल्ले तिका मेळपा खातीर. सो हो सगळो प्रकार पळयलो जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर जे कलेक्टरान काल हांगा जे जाले पब्लीक हियरिंग्स, जे मिनिस्ट्री कडल्यान प्रेशर आयलो तेजे नंतरच खंय तरी हें फंक्शनींग जाल्लें आसा अशें तिचे तोंडांतल्यान जेन्ना कळ्ळें लोकांक, तिणें सांगलां की आपणी कांय केलें ना, जें आपणा फॉलो करपाक सांगलें तें आपण केलें. म्हणल्यार आयज ह्या भागांनी जे लोक हांगा आयिल्ले आसा कलेक्टरेट ऑफिसाक, ते लोक म्हणटा की गोंयकारांक जे बारीक समाजाच्या लोकांक, हे गोंयकारांक जे जाय ते हे गोव्हर्मेंटान सद्या तरी दिलें ना आनी जे मेळपाक जाय त्या खातीर सुद्दां गोव्हर्मेंट आड येता. ह्या खातीर आमी जे मुखाल्लें पावल आसा ते कायद्याचे नुसार करपाक जाय ते आमी करतले. आमी तिका इनपूट केल्लें आसा. तिणें म्हणलां आपूण मुखार फॉरवर्ड करता. हें समज जाल्लें ना जाल्यार कायद्याच्या दृश्टीन जे जातलें तें आमी करतले. आनीक तिणें म्हणलां की तेणी लोकांनी जे उलयल्या तेणें सांगलां स्पिकरांनी रिटर्न दी म्हणलां. ते म्हणटा हेजी पयलीं हो प्रोसिजर जाल्लो, आमकां डिबेट, आमकां जे हियरिंग जाय, उलोवपाक जाय, आमचे ग्रिवेन्सीस आसा ते गांवांनी कितें आसा ह्या खातीर हांगा लोक आयिल्ले आसा. फाटल्यान दिसता उलोवपूच जालें आसा आनी हो रिपोर्ट आमी कलेक्टरेट ऑफिस मातांनी साल्डाना हांगा साकून ग्रावंड रिपोर्ट मारले आसा. ज्यो कालच्यो घडामोडी आयज सुद्दां लोक बेजार आसा, चालू आसा, खटपटी चालू आसा, खंयचे तरेन खंयचो मार्ग धरप ह्या खातीर आमी हो ग्रावंड रिपोर्ट मडगांवा साकून घेवन आयिल्ले आसा. देव बरें करूं.